फोंडा कुर्तींत दुसरे कार्यालय उक्तावणम जालें. ह्या कार्यालयाक लागून लोकांकडेन चड सोंपेपणान संपर्क सादपाक मदत जातली. भौशीक कागाळी थेट आयकुपाचो हेतू आसा. प्रश्न बेगीन आनी प्रभावीपणान सोडोवपाचेर लक्ष केंद्रीत करप. गितेश नायक हांणी सांगलें. आणि हे सांजेच्या वेळार मुखेली लोकांनी आमकां म्हटलें की आमकां तांकां एक्सेस बरो बेगीन दिवचो, लागीं दिवचो म्हूण आयज आमी ऑफीस ओपन केलें. ऑफीस केल्या नंतर हांगसरल्या लोकांक सगल्यांक तेंची कामां बेगीन फास्ट करून दिवपाची. हें ऑफीस ओपन केल्या नंतर हांगसरल्या सगळ्या लोकांक तेंची कामां बेगीन जातली. आनी दुसरें आमचें आनी एक ऑफीस फोंड्या शाळे शुमर्ता कडेन आसा. ही दोनूय ऑफिसां बरे लोकांक अवेलेबल करून दवरपाक लागून ओपन केले. ऑफिस आतां इलेक्शना पुरती आसतलें काय दीस वील कंटिन्यू टील 27? दिस वील बी कंटिन्यू टील 27 एंड देन ताका एक BJP आसा आनी एक काँग्रेस आसा. ह्या दोगांय मदीं खंय तरी BJP आनी BJPच्या म्हणजे वर्सीत अश्यो कांय घडणुको ज्यो आसा त्यो फोंड्यान घडटात. BJPचे जे एक लिडर जे आसा हे खंय तरी अपक्ष म्हणून करपाचे वाटेर आसा. सो तुमचें कितें हेजेर मत की हेजो तुमकां फायदो कितें जातलो काय? हांवें तर आयकलां BJPचे 2 कॅन्डिडेट आसा म्हणून फोंड्यान आनी आम आदमी पार्टीचो 1 कॅन्डिडेट. कित्याक तुमी स्टेटमेंट पळयलां आसतलें जे BJPचे कॅन्डिडेट तांच्या भावान सुद्दां म्हळें की तांच्या समोर जो ऑपोजिशनाचो रावला तो तांचो मित्र म्हणून. सो ही कितें फ्रेंडली फायट चल्ल्या फोंड्या आनी एक. सो म्हाका दिसता फोंडेकार आर व्हेरी स्मार्ट, दे आर अवेर. फोंडेकारांक आज बदल घडोवंक जाय. तांणी सगळ्या पार्टींचे आमदार निवडून हाडून पळयले आनी तांणी आम आदमी पक्षाच्या आमदारांचें काम पळयलां, आम आदमी पक्षाच्या सरकाराचें काम पळयलां. आनी फोंडेकार आज म्हणटात की आमकांय फोंड्यांत असलें काम जाय. आमचे रस्ते सारके जावंक जाय, आमची गटरां साफ जावंक जाय, आमचे पार्किंग ट्रॅफिक इश्यू सारके जावंक जाय, आमची हॉस्पिटलां बरी जावंक जाय. आनी ताच्या खातीर आज तांचे कडेन एक खरो पर्याय आसा जो आमचो बाब गितेश नायक कॅन्डिडेट आसा बायपोला खातीर. सो आनी आमकां आज हो प्रतिसाद इतलो वाडला म्हणून आमकां एक्चुअली 2nd ऑफीस उगडचें पडलें. एक ऑफीस ऑलरेडी आमचें थंय मेन बस स्टँडा कडेन आशिल्लें, थंय क्लिनिकूय आशिल्लें. त्या भायर आमकां लोकांचो प्रतिसाद लोकांक खंय पर्यंत येवचें पडचें ना म्हणून आमी हांगा एक ऑफीस उगडलां. आनी इलेक्शनाच्या बोवाळान मातशें कामूय वाडिल्लें आसता सो त्या खातीर हे एक्स्ट्रा एक ऑफीस उगडलां. एलायन्स पार्टनर जे आसात बाकीचे जे आतां गोवा फॉरवर्ड आसूं RCP अशें हेंच्यांनी कोणें तुमचे कडेन संपर्क बी केल्लो आसा? ना, सद्या कोणें करूंक ना. आनी कितें आसा पळय काँग्रेस पार्टीन सुद्दां कोणाकूच संपर्क केल्या शिवाय तांणी कॅन्डिडेट डिक्लेअर केलो. आनी हें म्हळें की आमकां आनी कोणाच कडेन उलोवपाची गरज ना असो तांणी स्टेटमेंट केला. सो अशी जेन्ना परिस्थिती आसता तेन्ना म्हाका दिसता अलायन्सा बद्दल उलोवपाक मातशें कठीण जाता. सो आमी जशें सांगलें आमी एक बरो कॅन्डिडेट, एक यंग क्लीन कॅन्डिडेट तुमच्या खातीर दवरला फोंड्या आनी फोंडेकारांचो बरो प्रतिसाद आसा ते आमकां दिसून आयिल्लें. वाल्मिकी तुमी तेंच्यांनी तुमकां कॉन्टॅक्ट करूंक ना म्हणून तुमी दवरला हे उमेदवार? ना तशें ना. आमी पयलीं पासून म्हणटा की फोंड्याक एक बदल जाय, फोंड्याक एक बदल जाय. दॅट इज द हे फोंडेकाराचो. आमी आतां कितें जालां फक्त इलेक्शना खातीर आमी येवंक ना. फाटले आतां 8-10 म्हयने जाले आमी फोंड्यान काम चालू आसा. आनी आमी जेन्ना लोकां कडेन गेले लोकांनी आमकां सांगलें की आमकां एक पर्याय जाय. आनी जशें सांगलें फोंडेकारूच म्हणटा की आज रियल ऑल्टरनेटीव इन काँग्रेस इज आम आदमी पार्टी. बाकीचे दोन्ही एकाच सायडीन आसा म्हणटा. ओके, BJP पार्टी जेन्ना म्हणटा की आतां लिगसी घेवन मुखार वचपाची पात्रांवाची आनी त्या टायमार जेन्ना BJP एक सेंटिमेंट कार्ड खेळटा
आनी अशा टायमार बीजेपीनूच जर फुटाफूट जाता जाल्यार हेजेर तुमी कशें कितें पळयता की खरेंच हांगा लिगसीचो जो फॅक्टर आहा तो वर्कआवट जातलो काय लोकांची दिशाभूल करपाचे चान्सीस आहा? तांचो तो इंटरनल इश्यू, पूण कितें आसा जशें सांगलें हो फक्त एक सत्ते खातीर खेळ आसा. हातून फक्त कोणाक तिकेट मेळटली, कोणाक सत्ता जाय हाजेरूच खेळ चल्ला. फोंडेच्या मुद्द्या बद्दल कोणूच उलयना. तुम्ही पळयला बीजेपी आनी काँग्रेसीचो जावं मुद्द्या बद्दल खंयच कन्वर्सेशन ना. फक्त आम आदमी पार्टी मुद्द्या बद्दल उलयता आनी ते म्हाका दिसता फोंडेकारांक आज बरें दिसला म्हणून आमकां प्रतिसाद बरो मेळपाक लागला. काल आमचो कॅन्डिडेट आमचो कॅम्पेनूय लॉन्च जालो आनी सकाळ ते रात पर्यंत आमी डोर टू डोर कॅम्पेन करता. इतलो बरो प्रतिसाद आसा, जितले दीस वता तितले आमचे लोक आमचे बरोबर वाडत चलिल्ले आसा. सो आमकां फूल कॉन्फिडंट आसा की ह्या फावटी फोंड्यान बदल घडटलो. वाल्मिकी तुमच्याकडे कोणाकडे फायट आहा तुमचे आता? त्रिकोणी फायट काय स्ट्रीट फायट? ना, कितें आसा आमी एक पर्याय लोकां समोर दवरला आनी आमकां कॉन्फिडन्स आसा की लोक हो पर्याय चूज करतले. बिकॉज वी रिप्रेझेंट द रियल चेंज. बाकीचे फक्त सत्तेचे खेळ आनी टिकेटीचे खेळ चलतात होते, मुद्द्याचे कोणूच उलयना. कितें मुद्दो आहा तुमचो इलेक्शनाक? इलेक्शनाचो मुद्दो मेन म्हळ्यार फोंड्यान बदल घडोवंक जाय, फोंड्यान डेव्हलपमेंट जावंक जाय. आतां इतली वर्सां जाली, आतां तुमी पळयता बाकीचे 2 कॅन्डिडेट जे आसा ते दोनूय युतीन आशिल्ले फाटली 4 वर्सां. सारकें काय ना? तांचे कडेन दोगांय कडेन कांयच कामां जालीं ना. आमी आश्वासन दिलां फोंडेकारांक की हें जें इलेक्शन आसा हें इलेक्शन 8 म्हयन्या खातीर आनी जितलें काम खंयचोय आमदार 5 वर्सां सुद्दां करूंक शकना तितलें चड काम आमी ह्या 8 म्हयन्यांत तुमकां करून दाखयलें. हें आश्वासन दाखयलें.